देव बरी सांज तुमका सर्वांक. आमच्या सर्वांच्या काळजाक लागशिल्ल्या मोंती फेस्ताक तयाराई जावन दी मंगलोरियन असोसिएशन ऑफ कॅनडा हांणी सोलोन वडच्या बाळोक मोरयेच्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाच्या लितुर्जी कार्याक तुमका सर्वांक माया मोगाचो येवकार. आणि आयच्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाचो संदेश जावन आसा मोरी कुटुंब जिविताचे आपोवणे स्वीकार करूंक प्रेरण. कुटुंब जिवीत देवाचे आपोवणे म्हणलो संदेश मोतीन ताटोवन आम्ही आता सर्व गावया गीत सकड सांगाता मेळ्या. Sangata meya, sakad lagi zarya. Amche kale nikalya, mori ko hasiya. Ota itlani so. So you मोरये आमचे सर्गीचे आवयसो मोंती सायबिणीचो उगडास काडून या नोवेनाक आम्ही हजार आसाव. मोंती सायबीण आमकां आदर्श. देवान तिका दिल्ले कुटुंब जिविताचे देणे तिने मोगान आणि दैरान स्वीकार केले. आम्ही तिच्या भुरग्यांनी आमकां देवान दिल्ले कुटुंब जिविताचे आपोवणे मोगान आणि दैरान स्वीकार करूंक आमच्या कुटुंबांत आमकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पाळोवंक मोरी आमकां प्रेरण असलें जिवीत जिवंक जाय आसली कृपा या बलिदाना वेळार आमी मागया. आता आमी देवाचे उतर आयकुया. सरस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याही सोवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा जावं तुका सुमिया. 6 म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शारांतल्या एक अंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते अंकारीचे नाव मोरी. देवदूत भितर सरन तिच्या लागीं म्हणालो, न मान देवाच्या कृपेन भरलेले,
सर्वेस्पोर तुझे सांगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नमान कसोलो जावयेत म्हूण आपल्या इतल्याक चिंतूक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो व्हडतो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाच्या राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाल तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी ओंकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हाताऱ्या प्रायर एक पुताक गर्भेस जाल्या आनी वंसडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6 म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें. महिमा तुका सुमिया. जेजू क्रिस्तातें म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भणीनो, आमी आज कुटुंबा जिवीत देवाचें आपोवणें म्हणल्या विशयाचेर आमी चिंता पटयता. कुटुंबा जिवीत देवाचें एक आपोवणें जावन आसा. When we think of vocations, we often think of a vocation to the priesthood or religious life, which are very noble and very much needed. But how often do we think of a vocation to married life, which as Catholics implicitly becomes a vocation to family life? For a moment, imagine the Blessed Virgin Mary tidying a home and preparing meals. Or picture her tenderly bathing the Son of God, gently placing a kiss on his forehead before putting him into bed. Although Mary was supremely graced by God, she was not free from the duties of her vocation. As a young Jewish mother, she had many daily obligations. Whereas her life as a queen was hidden with God, her actions were informed by her pure love of God. Pope Francis suggests that we should approach the decision to marry and start a family with a process of vocational discernment, just as we do with priesthood and religious life. He emphasizes that the institution of marriage is a gift from the Lord, not a burden that is imposed on us. Pope Francis emphasizes that Christian families are not a product of the church, but rather the church is a product of Christian families. Spouses build up the body of Christ and form a domestic church. And the church looks to the Christian family to better understand herself. What do we look at family today? How do we look at it? Often the young ones in our present world are scared or frightened to take up the responsibility or to say yes to a sacramental marriage. Maybe one important aspect that bothers them is responsibility, to take up the responsibility of a family life. आजच्या ह्या संवसारांत म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जर तर एक युवक या युवती एक काजार असो सक्रमेंत जोडूंक मुखार येता तर तांच्या काळजान मनांत काळजेणी आसता. म्हजें मुखलें जिवीत कशें?
म्हजो पती या म्हजे पतीन कशें आसतली या आसतलो. म्हज्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार हांवें कितें करचें सबार सवालां तांच्या मतींत येवंक पुरो. आज आयच्या वांजेलाच्या वचपांत तीस सवालां आमी मोरयेच्या काळजमोनांत पळयले. पूण मोरयेन कितें केलें? तिणें अक्रेक बुडव्याक सांगलें, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. आनी त्या देखून आयच्या जोड्यांक हांवें इतलेंच सांगचें, केन्ना तुमी बऱ्या मोगान भोंवडावन एक काजाराचें साक्रामेंत जोडूंक मेट दवरतात, देवाचेर पातयेणी दवरा. देव आपयलो केदींच तुमकां सांडचो ना. तुमच्या काजाराच्या साक्रामेंतांत तुमच्या कुटुंबी जिवितांत कशें मोरये सांगाता देव हर एक अंतर आसलो, तशेंच तुमच्या काजाराची आनी कुटुंबी जिवितांत देव तुमकां केदींच सोडून घालचो ना. तुमच्या कश्टांत सुखांत तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत तुमच्या भुरग्या बाळा सांगाता सदांच रसलो देव हर एका मेटा तुमचो सांगात दितलो. आनी हर एक दीस देवाक आमच्या कुटुंबांत मोरये परी एक जावन दवरया. देवाचेर पातयेणी आमी गूण करया. तेन्ना खंडीत जावन आमचें कुटुंबा जिवीत संतोशाचें मायमोगाचें जावंक पावतलें. जेजून आमकां सांगलां, मागा तुमी घेतल्यात. म्हजे नवी बापा लागीं मागिल्लें सरू तुमकां तो दितलो. ह्या उतरांचेर बरोसून आमची प्रार्थना सर्वेस्परा समोर आमी आतां दवरया. तुमची जबाब, बाप्पा आमचे मागणे ऐक. मोगाडा बाप्पा, पवित्र सभेच्या कुटुंबाची जबाबदारी सांभाळच्या आमच्या पापासाहेबाक, बिस्प, मुखेली आनी सर्व धार्मीक मुखेल्यांचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक पाठय. तांकां पवित्र सभेचे उदरगते पासत तुवें दिल्ली आपोवणे बगेवंतपणान कार्यगत करूंक जाय आसची कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरच्या सर्व राजकीय मुखेल्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी निस्वार्थपणी पाळून एक आदर्श समाज रुपीत करूंक तांकां तुजे हातेर कर म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. आमच्या फिर्गस कुटुंबाचो वडील विकार बाप, मंगलोरियन असोसिएशन ऑफ कॅनडाचो आत्मीक डिरेक्टर बाप रोशन डिसोजा, तशेंच फिर्गजेंतल्या सर्व कुटुंबाच्या वडिलांक तुवें दिल्ल्या आपोवण्याक सरी जावन जियोंक जाय आसची कृपा आनी धैर्य दराळ मापान लाभय म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यान मरये बरी कुटुंबान तांकां दिल्ली जबाबदारी पाळून तांच्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी जियोन एक आदर्श कुटुंबा जिवीत रुता करच्याक वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. ह्या दिसांनी विविध पिडेक वळख जाल्ल्या सोमेस पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. ह्या पासत वावुरच्या डाक्टरांक, नर्सांक, सोमेस्त सेवकांक तूं सांबाळ. ह्या संवसारांत आयिल्ले अनवार बेगीनच निवार म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बाप्पा, आमची ही प्रार्थना तुज्या पांया तळा दवरता हांव. आमच्या कुटुंबा जिविताक जाय आसची आशिर्वादां तूं आमकां लाभय. आमी हर एकल्यांनी कुटुंबांत आमकां तुवें दिल्ल्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी जियोंक जाय आसची मजत फाव कर म्हूण आमी मागता हांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आम्हा पासत विनंती कर बाळोक मोरये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये बाळोक मोरये, आमी तुजी भुरगीं तुज्या जल्मा दिसाक व्हडा संतोशान तयाराय करता. तुजे आदर्श मतीन दवरून तुवें कशें देवान तुका दिल्लें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें धैर्यान स्विकार करन तुजें कुटुंबा जिवीत भाग्यवंत केलें गी. तशेंच आमी तुज्या सर भुरग्यांनी
आमकां दिल्लें कुटुंबा जिविताचे आपोणे स्वीकार करन आमचे कुटुंबा जिवीत भगवंत करूंक जाय असली मजत दी. कुटुंबांतल्या हर एका संद्यान एकामेकाक गौरवान लेखून कुटुंबांतली जबाबदारी बऱ्यान पाळून जियोंक जाय असली कृपा आमकां मागून दी म्हूण आमी मागतां. तुज्या कुशेन मनीस जावन जल्मल्ल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आतां आमी मुरयेक होगोळसिया गायन गायता आसतना एक फूल आल्तरी वयर मुरयेक मान करून भेटोवया. 모리에 호골시야 티카타 원이야 가얀티 제소로 설가라스 템보로 모리에 호골시야 호골시야 모리에 둥개풀 pormolik bosobit persalik petăima Yehuzo Jezucha mogaso morie hogolsia hogolsia morie. सर्विसपोर तुमचे सोय असो. तुमचे सवय असो. सर्वपदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून. आमेन. आता आम्ही निमाणे गीत गाऊया. सगळ्या सक्तीन तुझ्या ओसारत्म्याक मुजा अनंत मोरियेसो तुझे मायेसो नमन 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 मोरिये नमन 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 राणीये नितळ तू अवकारी संद्रा प्रासुंदरी गर्भांतून कथावी जिणेन पापावी नमन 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 रामोरिये नमन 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 राणीये मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरये आशीर्वाद दिवा आमकां. संत गुरुचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मोगाच्यानो व्हडा संख्यान या लितुजी कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. आयचे हे मोंती मायेचे नोवेन वयल्या शनिवारा म्हणसर चलतले सप्टेंबराच्या 7 तारखेर सांजेच्या हर एक दीस सांजेर 8 वरांचेर. हाका तुम्ही हजर जाया. तुमच्या कुटुंबा सांद्यांक सांगात तुमकां सर वळखीचे आसा तांकां सांगा आणि या नोवेनांत वांटो घेवंक उलो दिया.
तुमकां सर्वांक देव बरी रात दिवं. मेळया आमी फाल्यां सांजेर 8 वरार. देव बरें करूं.